फॅमिली सजमता तुम सगळे बरे हाय आणि तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार या आमच्या यूट्यूब चॅनलान. आणि हें जावचो मातशें बेगीन उठला कित्याक आयज मुगे हाबी मातशें बेगीन कॉल करतलो कित्याक तेगे टायमींग मातशें 1 hour आतां हें जाला एडवान्स जाला. सो पयलीं 5.5 डिफरन्स आहलो न्हू, सो आतां 4.5 डिफरन्स. ताका लागून मातशें बेगीन उठलें मुगे काम बी कोतो म्हूण, कित्याक म्हाका एक 10 minutes उलोवपा मेळटा कडेन मॉर्निंग. ताका लागून आतां हांव उठलां आनी उठोन पयलीं क्लिनींग केलें, सान बीन मारली आनी आतां हांव ब्रेकफास्ट करपा वयता. आनी चोयता ब्रेकफास्टाक कितें कोत्तें, पोहा बीन आहाय बट चोयता कितें कोत्तें आनी मागीर मेळटा तुमकां. पावस येवपाक दिसता फ्रेंड्स, कित्याक चोय वारें केसलें मात तें चोय आनी गलू हें जाय वारें मात म्हणटा तें चोवपाक गेला. हांवें सगळी विंडोज ओपन करून दवरलेली, भरपूर वारें मात आसा म्हणजे हांगा बेश्टें हॉलाक बसलोलें. रे पुजू पावसान सकाळोकू केलो, जळपा लागलो पावस आनी आमगे गलू हेंचे सोफार वचोन बसला. हाय गलू, गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग गलू, हाव आर यू? हाँ गलू, हाव आर यू? लुक हियर, लुक हियर. व्हाट हॅपन? येयलो पावस येवपाक स्टार्ट. मगे ब्रेकफास्ट बीन करून सगळें जालें आनी आतां मगे रांदपा टायम जालो. 11:30 जाली आनी आयज नुस्तेकार येयलें ना, सो ताका लागून आयज हांयें ऑरेंज दाळ करपा, ती मातशें फुगोवंक आयल्या ऑरेंज दाळ आनी थंय ही भाजी करता आनी रायस. नुस्तें आयज खायना, सो ताका लागून आतां हें रेडी करून दवरता. आय मीन हें फुगोवंक आयलें आतां मातशें आनी स्टार्ट करता करपाक. हांवें दाळ कुकरान दवरल्या, ती 2 सिटी मारपा आनी हांवें थंय तडका मारपाक कट करून दवरला. ऑनियन, टोमॅटो, जिंजर गार्लीक, ग्रीन चिली आनी ड्राय चिलीज आनी करी लिव्स. हांवें करी लिव्स न्हू ते म्हाका फ्रेश न्हय, सो हांवें कितें केलां, हाडलो ती एक टायम, ते म्हगे कजनान हाडिल्लो म्हाका. ते हांवें बरी वॉश केल्ल्यो आनी ड्राय करून हांवें ते स्टोर करून दवरले फ्रिजान. आनी हें म्हणटा मुगे तडका मारपा दाळीक. आतां तेन्ना म्हणून आतां हांव भाजी कट करता. मुगेली घोसाळ्या भाजी शिजतीच ऑलमोस्ट तापयली, उदक मातशें चड पडलें दिसता तितून आतां सोय घालपा जाय. आनी चोय ती आमगे नेबर माई आहा न्हू, तेन म्हाका आयज दुदाचे फोव दिलाय, हांव ते खातोलें. आनी हें चोय हें दिलें तें माणक्याचो रोस, शाकोती दिसता ती स्वीट्साची. सो हांव आतां आयज फ्रुट्स खायना, फ्रुट्सा पाटी हें खाता आनी मागीर मेळटा तुमकां. आनी मागीर तेच्या फाटल्यान मागीर दाळूय करूंक जाय म्हाका. सो मुगे रांदून जालें. चोय दाळ हांवें सिंपल भशेन केली तडका दीन आनी ही भाजी आनी रायस म्हणटा चोय रायस कुकरान आहा. सो रांदून जावन क्लिनिंगूय करून जालें, किचन बी सगळें साफ सफाई केली आनी पापड फ्राय करपा आहाय आनी एग्स बॉयल करपा आहाय ते आनी मातशें जेवपा पयलीं कोतोलें. आनी पार आहा तोय मातशें फ्राय करपा जाय, तो मुगे फेवरेट. आनी जालें मागीर आतां मातशें तें वायफाय सारकी करपा येवपा, मुगे मॉर्निंगचा वायफाय मातशें कितें जालो हा दिसता, सो ते रेड लायटू ब्लिंक जाता. वायफाय ना म्हाका आनी ते तांकां फोन केला ऑफिसान तेंगेल्या हिंगा मारगांव, सो ते सांगलां आपूण धाडटा म्हूण चोवपाक. आनी जालें गलू खंयच्या ते सायडीन भोंवता आसतलें आनी मागीर दाखय तुमकां कितें मुखार कितें कोत्तें. आतां चोयता मागीर आतां मातशें रेस्ट घेता आनी मागीर मेळटा. पावस फ्रेंड्स केसलो सामको आनी गलू चोय, गलू बिजी चोवपा वारो येता भरपूर सामकें हांचे सायडीन. आनी हांवें सगळी विंडोज बी ओपन केलो, तो आजोळ मारपा लागलो गलू. गलू गलू कोणा वयत रे? हा काम लेट्स इट मरे. गुड इवनिंग एवरीवन. सो लंच करून न्हिदोन उठलें मातशें आनी गलू हेंचो आनी तुमकां सांगलो आमगे वायफाय सारकें करपा येवपा आहलो म्हण ते आजून येयलें नाय. मॉर्निंग हांवें कंप्लेन दिलो तांकां मागीर वायफाय चलना म्हणून. आनी आतां 5 o'clock जालीं आनी आजून येयलें, परतून कॉल केल्लो तांकां हांवें
येदोळ अरावंड 4:30 कितें धाडटाच म्हणून सांगता. मॉर्निंगूय परतून कॉल आफ्टरनून कॉल केल्लो तेन्नाय धाडटा म्हणून सांगता. तो अजून येयलो ना. ती दिसली काम ती आज चयता आतां आनी एक हाफ एन आवर रावता आनी परतून कॉल कोता ना जाल्यार कित्याक मुगे मोबायला MB वयता अशें करून यूट्यूब बी वायफाय म्हण हांव चड रिचार्ज करपा वचना चड MB हेचे. सो ताका लागून आतां परतून आनी हाफ एन आवर रावता आनी चयता. आनी गलू दाखय तुमकां कितें करता. आनी गलू लोकां चयता येता वयता त्या लोकांनी. रे गलू हाय गलू हाय गलू हाय मम्मा गर्ल. लेट्स हॅव बात मरे टुडे. आयज चयता आयज न्हावपा दीत जाल्यार ते ताका मार पडपाचो गलू. मोस्ती जालें तें मोस्ती जालें तें हें मोस्ती गलू. आं आनी आतां आमी च्या पिताय आनी मागीर मेळटा तुमकां. हांवें आतां भायर बाल्कनी च्या पिवपा बसला आनी चाय आयज हांव एल्बर्ट पेस्ट्री खाता फ्रॉम पेस्ट्री पॅलेस. आनी आमगेलें गलू हेंचे लोकां चयता आनी पावसूय जोडटा ते सायडीन. रे गलू आं हांवें न्हावनूय रेडी जालें आनी हांव मातशें न्हिदोन उठलें म्हाका हेडेक जाता म्हूण. आनी केंसां ऑयलिंगूय केलो ते हांव फाल्यां न्हवतलें हेडपाक. चड हेडेक जावपा लागलो. सो ताका लागून हांव सोमतें न्हावलें आनी न्हिदलें. आनी ते वायफाय सारकी करपाक येवंकूच नाय आयज दिसभर. तांकां रावताले ते येवंकूच नाय. आनी फाल्यां मॉर्निंग पूण येताय जाल्यार कंप्लेन केल्या जालो. आतां मॉर्निंगसून तांकां रावता 2-3 पाट कॉल पासून केलो येता म्हणटा आनी येवंकूच नाय. And that's it for today. आनी आयज आमकां एक बर्थडे शाउट आउट आसलेलो 21st बर्थडे ऑफ केली एंड क्लेसी. आनी सॉरी तुमगे नांव प्रोनाउन्स हांवें रॉंग केलें जाल्यार. एंड दे आर बोथ ट्विन सिस्टर्स आनी ती आमगे जायत टायम जाली दे आर वॉचिंग आवर व्लॉग्स आनी कमेंट्सूय कोत्ता एवरी डे. So thank you so much and I wish you all many happy returns of the day. May God bless you with lots of love, happiness and good health and enjoy your day. आणि मग हांवें तुमकां बर्थडे सॉंग म्हणलो हां ते तुमी आयकाय आनी तुमगे बर्थडे 21st बर्थडे एन्जॉय कराय. एंड थँक यू सो मच फॉर ऑल युअर लव एंड सपोर्ट. आनी तुमकां आनीक पाटी सॉरी म्हणटा तुगे नांव प्रोनाउन्स रॉंग केलें म्हाका दिसता तें फर्स्ट नेम हांवें प्रोनाउन्स केलें तें मातशें रॉंग आहा म्हूण. सो आय एम रियली सॉरी. आणि दॅट्स इट फॉर टुडे. आय होप तुमकां आमगे व्लॉग लायक जातलो. प्लीज डू लायक शेअर एंड सबस्क्राईब टू आवर चॅनल. टील देन गुड नाईट एंड मूव अस. सो बाय. गुड इवनिंग आय यूट्यूब फॅमिली. सगळीं कशें आहाय तुमी? समजा तुमी सगळीं बरीं आहाय म्हण आनी हांवूय बरो आहा. आनी आयज 28th of August खुशालकायेचो दीस, जल्माचो दीस. क्लियरली एंड क्लासी आमगे सबस्क्रायबर्स ती ट्विन सिस्टर्स. So wish you all a very happy birthday. May God bless you. Enjoy your day. This tumcha zolmacho, this hole koshecho. Happy birthday mura, ulas kotha tuncho. Sorgar kora jancho. Ganta karenacho sonsa chardischo nason kelon sarcho budar tuncho chodo ontrek tunche vado respira puesto tunche suguro Zolmato distumso Ason kelon sodan sayur